भाग्योंत लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी काळजीदार आणि पोरजोलत्या रोग साक्षा काळजीदार आणि पोरजोलत्या रोग साक्षा सान लॉरेन्सा तोरणे पिरायरूच बावार्थ बावार्ता खातीर कोश्ट सोसून मारतीर मेलेल्या आयक आमचे खालते मागणे वर्त्या विश्वासात आमी तुजे सोरशी आयल्या शिवो बाबार पीर बोर वसो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग आमकां सोडून दी आमच्या बेसा सारके जाव निष्कळपण आमचे ताई पोरजोळशे कोर आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलांताय कालतेपण दाखोयशे कोर दुबळ्या धाकटुल्यांक पिडीन शिडीन आनी कोश्टा आनवारान आसलोल्या आमच्या भावा भयणी पावोशे कोर आमच्या दुर्याच्या पोटान वावर करतल्या भावा भयणांक राख आनी सांबाळ अनबावार्थ्यांक आनी बावार्थ शेडलोल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळुशी कोर तुझ्या बोलादीक मोजतीन देवाचे राज संवसारान विस्तारुदी आमच्या सर्व गरजांनी आमकां पाव दोर एकल्यान आपल्यो गरजो हांगा सांगच्यो खेरीतपणीन मागुया काजारी चडयां पासत एकामेकाक सोजमून घेवन एक मोयपाशी जिवीत जिवन काजारी जिविताचे नमुणे ते जावन तांचे पासत मागुया जायतीं जाण लग्न जालां भुरग्याचें देणें तांकां फावो जावंक ना देवान तांचेर आशिर्वाद घालून तांच्या काजारी जिविताचेर उजवाड मागुया आयज किरीतपणी पास्टर्स दी मनयता आसतना सगल्या याज्ञिकांचेर आशिर्वाद मागुया जायतीं भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्टवता तांकां पिकोवणेचो हात लाय म्हूण मागुया किरीतपणीन वेलन आनी लुसी आयज आपलो वाडदीस मनयता देवान तांचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया शेकी बावार्ता पोरमणे बोरी क्रिस्तावांचे पोलादीक जिवीत जिवन भाग्यवंत मरण मोरून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक सासनांक देवाक मोहिमा दिवचे भाग आमकां सोमेस्तांक फावो कर आमेन पाप साहेबाच्या इंतेसां आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवन तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो मेळ्ळा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताल्लीक पडोवंक दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुझे थंय आसा ओस्तऱ्या मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फॉल जेजू. संत मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो जाता आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमच्या सगल्यांच्या इतेसावान आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणेक पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुझे थंय आसा ओस्तऱ्या मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फॉल जेजू. संत मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो जाता आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा लग्नीक आपोवणे जेतोल्यांशी तूं राव सोमिया. आनी आयचे मिसाचे मीस भेटयता ग्रूप नंबर 3. मिसाचें बलिदान भेटयतलो फादर आल्बन फेर्नांदीस हो डायसिजन पाद्री. ताचेय पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावे. आमच्या सुन्याचे जो क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज वाग्योंत फ्लोरेसाच्या 4थ्या नोवेनाच्या दिसा तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय जावन आसा लग्नीक आपोवणे जियेतल्याशी तूं राव सोमिया. लग्नीक जिवीत जावन आसा 2 मनशां मदें एक मोगाचो संबंद. हो संबंद देवानूच घडला, तो आमच्यांनी मोडून उडोवंक जायना. ह्या खातीर देवाचें आसणें लग्नीक जिवितान आसूंक चड गरजेचें. दर एका फामिलींत घोव बायलांनी सांगाती मागणें करूंक आयज सांत लॉरेन्स आमकां आपयता.
जेजूचे आसणे एक लोग्नीक जिवीत मजबूत दवरता आनी सगळ्या आल्कोलींनी फुडो करूंक आदार दिता. तर सगळ्या काजारी जोड्यांनी जेजूक चिटकून रावून ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग्यंत लॉरेसाचे मजतीन देवाक आमचे मागणे उबारुया. ह्या सुरवातेच्या उतरांतल्यान जें कितें ह्या आमचे भयणीन आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां, पयलीं करून लोग्नीक जिविताचें व्हरतेपण, बरेपण, गिरेस्तकाय कशे भाशेन जेजू ह्या लोग्नीक जिवितांत आसून आमच्या लोग्नीक आपोणेन जियेतल्यांनी पवित्र कुटुंबा सारकेलें आपल्यान जिवीत करचें हें भाग्यंत लॉरेन्साक फुडें घालून मागता आसतना आमी आज उगडास करता आमच्या पाद्रींचो, जेन्ना पवित्र सभा समोरण करता भाग्यंत जुआ मारिया वियानाचे. एका यादनीकूच एके भाशेन 2 काळजां देव मंदिरांत बांदून हाडटा, जे व्हंकल न्हवरो एकामेकाक दितल्या भासावण्यांचेर आशिर्वाद घालता आनी तरेन एक नवो घराबो सुरू जाता. तेन्ना आमच्या सगळ्या याज्ञिकांनी लग्न जातल्या सवें दयाळाय दाखोवंक, तांची तयारी सवें तांणी वचको दाखोवन आनी भाशेन बरे घोराबे घडून हाडूंक तांकां कृपा मागता आसतना आमी वचकोत, आमी पातकी मोगान घडूंक जाय आसलेलें तें घडये थोडे फावटी आमी तोडलां. कुटुंबांनी बोगसोण्यान दिवंक जाय आसलेलें थंयसर घडये आमी रागान रावल्या. जेजूचें आसणें मागल्यांतल्यान आमी सोदचे सुवातेर घडये आमच्या संवसारी वस्तूंनी आमी हारपीत जालो. दूख धरून आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवती सदांच सांकवार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो मागणी दिनवास बापा मुखार हाडुया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया आनी ज्या कुटुंबांनी मागण्याची गरज आसा फुडें तांच्या कुटुंबांत वादोड मडा उपरां आसल्यान फुडें दूख आयलां, पिडा कोश्ट आयल्यात, फुडें कांय कुटुंबां फुडें कुशीन दोशीं जावंक सोदतात. एकामेकाक भोगसून समजून दिलोलें उतर तांणी पाडूंक तांचें लोग्नीक जिवीत राखूंक मागुया. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेक विस्वाशी रावून आनी रक्तसाक्षांचें कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेवंत जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोड दी. आमच्या हासुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. तोबिताच्या पुस्तका वेले वाचप. लग्नाच्या बाजी वयलो उठून तोबियासान साराक म्हणलें, उठ
म्हजे भयणी, सोळेस्पराचें बोलेपण आनी राखण आमकां मेळचे खातीर आमी दोगांय मागणें करूंक जाय. ती उठली आनी ती आपणाक राख म्हूण मागून प्रार्थना करूंक लागली. ताणें अशें सुरू केलें, वाकानी तुका आमच्या पुर्वजांच्या देवा, सासणाच्या सासणाक तुज्या नांवाक वाकाणणी. सोर्ग आनी तुवें रचलेल्यो सगल्यो वस्तू तुजी वाकाणी करूं. तुवेंनूच आदामाक रचलोय, ताची सांगाती आनी आदारीन जावंक एवेकूय ताचे बायलेक तुवेंनूच रचली. आनी ह्या दोगांय थावन मनशाकूल उपजोले. तुवेंनूच अशें म्हणलाय, दादलो एकलोच आसल्यार बरें न्हय, ताचे सारकी ताका एक सांगातीन करून दिवया. आनी अशें हे म्हजे भयणीक विशय सुखा पासत हांव म्हजे आदी करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव अशें करतां. भोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमकां दोगांयकूय उत्तर पिरायेक पावय. आमी दोगांय बरोबर म्हणलें, आमेन आमेन. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोळेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया, सोळेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. सोळेस्पराची भक्ती करता ती सदांच ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेर जातलोय आनी तुज्या सगळें बरें जातलें. जबाब, सोळेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. तुज्या घराचे वण्टी भितर सुफोल दाकाचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फाट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब, सोळेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. सोळेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सोयनाक थावन सोळेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेर जाल्ल्या चिरू जाल्या तुज्या नातरा पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब, सोळेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. उद्गार, हालेलुया, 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 एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात, म्हणटा स्वामी. हालेलुया, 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 सर्वेस्पर तुमचे इसावे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुसालेमाक गेलो.
जेरुसल्याक शेळ्यांचे थोडे लागीं एक बांदावळ आसा. हेब्रे भाशेन तिका बेतजाता म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डीं, थोंटीं, आरेन धरलोलीं असलीं खूब पिडे वतां पडलोलीं आसलीं. ती सगळें उदक हालतलें म्हूण रावतालीं. सोर्बेस्पराचो दूत केन्नाय केन्नाय तोळयेन देंवतालो आनी उदक हालतालें. उदक हालतच जीं कोण पयलीं उदकांत देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. तूं एक पिडेवंत आसलो. ताची पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गोतीर आसलो म्हूण जाणो जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय मूं? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोळयेंत घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुज्या अंथरूण खोल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें अंथरूण उखलून चलूंक लागलो. तो दीस शेनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलेलो मनशाक जुदेवांनी म्हळें, आज शेनवार, तुजें अंथरूण उखलूंक नजो. ताणें ताका जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुजें अंथरूण उखल आनी चल. ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुजें अंथरूण उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हळें? कोणें म्हणलोलें तें बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, पळय, तूं आतां बरो जालोय. आनीक पातो करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदलेवन पास्ट जाय. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवाक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू शेनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताच्या फाटल्यान लागलोले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महानेम. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, जे भाशेन देवान मोइसेसा कडल्यान आमकां 10 मानामेंट दिल्यात, ते भाशेन आमचे पवित्र सभेन जेजून 7 साक्रामेंट स्थापल्यात. आनी आमी क्रिस्ती भावार्थी ह्या 7 साक्रामेंटांतल्यान आमचें जिवीत आमी पवित्र करता. आमकां हे 7 साक्रामेंट करपेचे. आमचो पयलो साक्रामेंट जेन्ना आमी बावतीस घेवन आमी देव मंदिरांत भितर सरता, पवित्र सभेचे आमी वांगडी जाता, देवाची भुरगीं आमी जाता, जेजूची पाट लावदारां जाता, पवित्र आत्म्याचें मंदिरां आमी जाता. आमी तातूंतल्यान सुरू करता ती यात्रा मोरो पर्यंत सोंपयता आसतना ह्या संस्कारांचो आमी सांगात घेता. आनी आपुरबायच्या बाबा भयणान एक संस्कार जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना त्या संस्काराक लागू जातल्यो कांय थोड्यो म्हत्वाच्यो खुणाय आसता. जेन्ना आमी बावतिजमाचो जरी तर उगडास करीत जाल्यार आमकां रोखडीच वात, फुडें रोखडेच आमकां धवी न्हेसून गुळे तें उदक वा गुळे तें तेल असो आमच्या मनांत उगडास येता. क्रिस्माचें म्हणटा तेन्ना तातूंतूय तेलाचो वापर जाता, पूण आमी पवित्र आत्म्याचो आमच्या दोळ्या मुखार उगडास हाडटा. आनी हे भाशेन मोगाच्या बाबा भयणानो, एका संस्काराचो जेन्ना उगडास करून ह्या म्हत्वाच्या कोणाचेर आमचें ध्यान मंदिता तेन्ना आज जेन्ना आमी लग्नांत भितर सरतल्या जियेतल्या हाचे खंयचो उगडास करून तांचेशी जेजू तूं राव म्हणून ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना एक म्हत्वाची वस्त, व्हंकल न्हवरो एकामेकाक उतर दिल्या उपरांत मुदयो घालतात. आनी त्या मुद्याचेर आशिर्वाद घातलेले ते मुदयो बोटाक घालता आसतना ती खुणां देवाच्या मोगाची, ती खुणां विस्वासाची, ती खुणां मोगाची अशें म्हणून भोव पवित्रित्वेचें नांव काडून ती मुदी बोटाक घालप आसता. ती मुदी भावार्थाची, ती मुदेक किरीत उर्थ आसा. सगळ्या दुसऱ्या मुद्या सारकेली ती बेश्टेक मुदी न्हय. आयज घडये आमकां जाय त्या तरणाट्यांक आनी जाय त्या जाणांक भोव कोण घडये भायर आसलेल्यांक, कोण बोटीर आसलेल्यांक, पूण आमकां थोड्याक धंदेकारांक संवय जाल्ल्यो आसात मुदयो घालपाच्यो. थोड्यांच्या 10 बोटांक 10 मुदयो दिश्टी पडटात, चकचकीत बरें दिसता तांकां भांगाराच्यो म्हणटा. थोडे फावटी सगल्यो मुदयो घातल्यो म्हणटच ती उतराची मुदी आहा ती पासून थोडे फावटी ओडपाक त्रास जातात, कित्याक हेर सगल्यो मुदयो मोट्यो आसताय, पूण ती हेची रेस्पेराची म्हणटा ती तितली उता म्हणल्यार. थोड्यांगे आयज बोटां मुदी येताय त्यो कोणागे भलायके लागून खंय, कित्याक ती मूद घायल्यार खंय कोलेस्ट्रॉल देंवता, दियाबेत देंवता,
कोणागे खंय प्रेशर खंय सांबाळटाय खंय थोड्यो मुद्द्यो म्हणटच त्यो मुद्द्यो येयले थोड्यांगे म्हणटा थोड्यांगे तरणाट्यांगे बोटा मुद्दे येयले ते नाक जालोल्यो चिंच्यो म्हणून हांवें काल पळय रेस्पेर केला त्या न्हवऱ्यागे बोटा 5 मुद्दे आहाय थंयसर एक आहा येद्दी मोटेली एक घायलो थंयसर दुसऱ्या बोटाय आहा आनी 4 घायलोले थंयसर म्हणलें बाय मुद्दे केसो रे म्हळ्यार ताका म्हणलें लॉस जाता भाई पूण आज तूं पळय त्या न्हवऱ्या पासून घाता आसतना थोडे गेले 4-5 मुद्द्यो साहेब आनी बायलांग्यान सांगना साहेब हांव तेंग्यान बोटा केसो मुद्दे आसताय साहेब एक बारकेली एक मोटेली एक एंगेजमेंट म्हणलोली एक कोण हेस्ता दिलोली ह्यो सगल्यो मुद्योच पूण थोड्यांगेले बोटां त्यो मुद्द्यो आसताय आनी रेस्पेरा मदीं दुसरे कोण दोलो आसता कित्याक थोड्यांक कितें दिसता त्यो मुद्द्यांची गरज ना नाकाच फादर काजारी जिवितूय जोड जाला ती मुद्दीय जोड जाल्या चल देखून काजार जाताय थिंगा आहली 3 वर्सां जालो पळय ती बाबडी बायल कावन्सिलिंग आयला ते सांगता आसतना फादर गोवानीचे मुदी घेवन गेलो खंय तुका दोर म्हणून गेले मोगाच्या बाबा भयणानो आज लग्नीक जिविताचेर आमी नियाळ करता आसतना असल्यो परिस्थिती आमच्या मदें निर्माण जाल्ल्यो आसात ती कोण UK बी कोण वयताय तांकां मूद घालप म्हणल्यार लॉस दिसत सायबा कित्याक तें मूद नासतो भोंवल्यार बरें दिसता काजार जालें थोड्यांक भुरगें जाल्ले आहा थंयसर पूण कामां वयता आसतना मूद काड म्हणून सांगिल्लें पूण ती घराको मागीर येतोच ती पोतून घालपा जाय पूण तांकां तो उगडास आसना थोड्यांगे खंय बोट मोटें जालें ती मूद असो ना खंय थोड्यांगे थोड्यांगे मूद गेलो आहाय ते भायर सोनाय थंयसर ते तशेंच चिटकून उरलो आहाय थंयसर मोगाच्या बाबा मिनानो हें बेश्टें हांसपा खातीर हांव दोळ्या मुखार हाडिना पूण बारीक चिंतल्यार थोडी फावटी काळीज दुखता कित्याक ज्या मोगान जाचेर आशिर्वाद घालून एक संस्कार घडचे खातीर ही मुदी एक जेजूचें आसणें कशें जाल्लें थंयसर ही मुदी लग्न जालेल्याच्या बोटाक आसप म्हणजे जेजू आसप असलो कितें तरी समज आसलोलो आनी तो परतून आमचो समज जिवो करच्या खातीर आयज हो नियाळ करता आसतना आमी लग्न जालेल्या खातीर मागता कित्याक सुरवातेच्या उतरां आमकां भयणीन सांगलां तो हें लग्नीक जिवितांत जियेतलें सांगता जेजू आसप एकदम गरजेचें आनी ह्या खातीर ह्याच्या वाचपांतल्यान आमचो नियाळ जाता की जेजू आमचे मदें आसप म्हणटात तेन्ना कितें गरजेचें काय कितें म्हत्वाचें काय एक ह्याच्या वाचपान आमकां सिद्ध जाता म्हणटात तो मोग पळय मोग तो देवाचो हे ते पिडें वता सवें जेजून ताका देखलो ताका पळयलो इतलो वर्सां तो पिडेंत आसा म्हणून जेजून ताची बेपरवा करूंक जाताली इतल्या लोकां मदें हांव ते एकल्याकूच कित्याक विचून काडटलो म्हाका नाका तें आसूं दी ताका कोणें सांगूंक ना तोच इतलीं वर्सां जालीं 38 वर्सां मातशें ताची काकूत कर ताचो कोण ना हेर सगळीं येताय देंवताय वयताय बरें जावन पूण तो बाबडो थिंगाच पावता म्हणल्यार दुसरो कोण येता थंयसर पूण जेजूच्या मोगाचें काळीज पळय ताचेच सवे न्हय पूण जाय त्या सवे आमी शिव वटमांनी पळयता हांव जेजू कशे भाशेन दोयाळायेन मोगान कितल्या जाणांक पळय तो पेकयता आनी देखून आमी पळयता हाच्या पयल्या वाचपान तोबीत आनी हाच्या मागण्या बाबतीन पासून एक मोगाचें मागणें तें भयणी म्हजे मागुया आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया हातूंत मोगाची खोलाय दिश्टी पडटा आपुरबायच्या बाबा महिना आमोरीस लेतेसिये हे आमच्या पाप साहेबान बरयलोली चीट एक आज 5 वर्सां भरतात तेन्ना आज आमच्या गोंयांत पासून हाचेर उल्लेख घालून आमोरीस लेतेसिये कुटुंब घडचें म्हूण आज बिस्म साहेबाचें पाप साहेबाचें मन जावन तें आज आमच्या कानांनी सादता थंयसर आनी हें कुटुंब जरी तर आमी घडोवंक वावुरतले जाल्यार हेंच मोगाचेंच धाडजणें गरजेचें देखून मोग म्हणटा ती बुन्याद आतां मोगा बाबतीन आमी गजाल करता आसतना थंयसरूय आज सगळो घुसपागोंदळ जाल्लो आसा थंयसर देखून आज जरी तर काजारान लग्नीक जिवितांत थोडी मोडोंक वेतात जाल्यार ती मोगाची गरमी उणी जाता काजार जाशना आदीं तेंगे मोगा शिमानीक मेर आसना सायबा काजार जाशना आदीं तो अकोल न्हवऱ्या तूं पळय बाबा यू लाफ हिम रे भायर लाफ आवय शाना म्हगेलो शानुली मुगेली गुलगुली मुगेली काजार जाशना आदीं पडटा एकमुखाक उतरां घाताय हानी हानी आनी ते काजार जातोच मागीर कितें जाता कोणाक कळना आनी ते पासून आपुरबायेच्या बाबा भयणांनो पळय काजार जावच्या आदीं मोगाक आनी शिम्यान एक मेर नासलें म्हणटा आनी देखून आमी जशें थोडीं तरणाटे काजार जाता चिंतताय लाव इज ब्लायंड खंय मोग कुड्डो तो लाव इज ब्लायंड तर जाल्यार काजार जाता त्या मोगा दोड कितको येताय तरी थोडे काजार जाशना ती लाव इज ब्लायंड काजार जातोच ते मोगा दोड येताय आनी मागीर तेंगे उलोवप कितें म्हाका हो बरो आहलो रे फादर तो तेसो म्हणून हांवूय जाणा आहलो रे फादर ते तेसो म्हणून म्हाका पिक्चर आत कळ्ळ बरें ते गेले आत मुगे दोड उक्ती जाले मरे हें पळय तें आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा म्हयन्यान आमी मोगाचेर बुन्यादीचेर आमी लग्न संस्कार बांदता तेन्ना जाल्यार तो मोग काजार जातोच अदीक मजबूत जावपाक जाय आसलो वय की ना
तो अदीक मोग खरो मोग जाय आसलेलो जे भाशेन आमी आमची जाय ती मिस्कुटां करतात कितें पारो करता कितें घालता कोण म्हणटा तो चड दिसूं तितो बर फादर म्हूण तो अदीक घोस्ता जात म्हण थंयसर जाल्यार काजार जालेल्यांचे संबंदीन तशेंच जावंक जाय आसलेलें आनी थोड्यांची काजार जातात तेन्ना वाचपाक कळप काय बरी बागेन पावलून कुरितकारांक बरयलेलें वाचप तिसरो आवेसपूर 13वो आवेसपूर मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय दयाळाय मोग म्हणल्यार राग धरून रावना हें सगळें काजरा दिसात जें कितें त्या दिसाक विचून काडलेलें तें उपरांत जिवितांत जियेंक जाय आसलेलें आनी हेंच पाप साहेब आमोरीस लेतेसिया ह्या चिटेंत आमकां समजावन परतून सांगता मोग कसो आसूंक जाय मोग कितें आसूंक जाय आनी देखून हें जें कितें आमचो पाप साहेब सांगता तें वेळ मेळटा ते भाशेन इल्लें वाचल्यार आमी बरें कित्याक परतून आमी आमची मोगाची खोराराची लोडसोनी करपाक जाय आनी देखून मोगाच्या भावा इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट जेन्ना आमी आमचो संस्कार ह्या मोगाचेर आमी बांदून हाडटा तेन्ना वेडींग एनिवर्सरी जातात तेन्ना भोव करून आमी त्या दिसाचो उगडास हाडूंक जाय हांव नोको आमचें काजार जातलीं अशें कितले फावटी आपणाच्या लग्नीक दिसाचो उगडास करतात तीं वेडींग एनिवर्सरी जाता तेन्ना फेसबुकाचेर जायत लादायन येता जायत जाणां गेले माय स्वीट हार्ट माय बेबी यू आर द मॅन फॉर मी आनी जायत पूण बसून लग्नीक दिसाक कितें घडलेलें तें कशें घडलें काय त्या दिसाक घडलेल्या दिसाक कितें जालें काय आलताना मुखार आसतना कितें आहलें काय हाचेर इल्लो नियाळ जाता काय आनी त्या पासत मोग नवसरूया मोग आसप म्हणजे जेजूचें आसणें आसप हें आज आमी ओळखून घेवया दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा बिनानो डायलॉग गरजेचो आमच्या लग्न जिवितांत जर तो जेजू आसतलो जाल्यार आमी संबंद सांबाळप म्हत्वाचें संबंद देवा कडेन संबंद एकामेका कडेन आनी हे आयच्या वाचपांनी आमकां दिश्टी पडटात काजार जालेले कडेन ती राती पळय संबंद देवा कडेन चल यो बाय आमी देवा कडेन उलोवया देवा कडेन आमचे संबंद मजबूत करुया मागणें करुया संबंद आनी हे संबंद मोगाच्या बाबा मेनन आयच्या शिव वर्तमान आमी पळयता तेन्ना मोगाचे संबंद तें एक डायलॉग जाता थंयसर एक कम्युनिकेशन जाता पूण हें सगळें कम्युनिकेशन जाता आसतना आमी पळयता सगळें सारकें कशें जायना ते जुदेव पळय जे कम्युनिकेशन करूंक सोदतात ते संवाद वाजोवंक सोदतात ते बरे मनान न्हू थंयसर आमी पळयता ते जाणा जावंक सोदतात हो संवादाचो तुका सांगता तो मनीस कोण ताका ते धरूंक सोदतात पळय लग्नीक जिवितांत न्हू अशें जाता केन्नाय केन्नाय कम्युनिकेशन बरें आसता केन्नाय केन्नाय मागणें करपाचो इल्लो वेळ कसो मेवता केन्नाय केन्नाय कम्युनिकेशन हालता धोलता खबर काडपाक सोदतात आमी पारकूंक सोदतात आमी इवन कम्युनिकेशन काडटा जाणा पासून जायते दुबाव येता घो बायलां मदें चलता आसतना जाता ते आयकलां पूण दुसरे संबंदीन आमी कशे भाशेन मुखार वेता काय कोण आमचें बळ आनी दादोशकाय काय हें गरजेचें स्पेशली वेन देर आर मिसकम्युनिकेशन्स मिसअंडरस्टँडिंग्स वेन देर आर डावट्स जाता कोण कोण येवन कोण कोण कितें सांगता तसल्या वेळार घो बायलांच्या मदें कितें जाता काय मागीर ते संबंद कसले काय ते मागीर बोगसोण्याचे समजिकायेचे दुबाव पयस करपाचे वो गाराणें घालपाचे गुन्यांव करपाचे दुसऱ्यान कितें सांगलां तें आयकून लग्नीक जिवीत तुटोवपाचें काय तें आयज तसलें चड चल्लां आनी दूख धरून सांगता काजारां मोडटात जाल्यार जायते फावटी आवय बापूय मेतेर जातात देखून मोडटात ते ना कित्याक संबंदान बरेपण हाडचे सुवातेर आज ताणें कितें म्हणलां तातूंतल्यान उदीक दुस्पट जाल्लें आसा ते आनी ह्या पासून आयज काजारां म्हणत रावलीं तर जाल्यार मोगाच्या भावा बिनानो लग्नीक जिविताचें दारजणें उरलें खंय काय त्या पासून संबंदा बाबतींत आमचें मन उक्तें करुया मनशां आमी चुकतात आमी केन्नाय केन्नाय आयकतलें वेगळेच तरेन पडोंक शकता केन्नाय केन्नाय मनांत चिंतूंक येतलें तेंय घडये एक वेगळेच तरेचो समज मेळूं येता तेन्ना घडये आगोड जातलें हें कुतोर काडपाक केन्ना घडये आगोड जातलें चुकलां थंयसर बोगसोणें दिवपाक केन्ना आगोड जातलें कम्युनिकेशन मुखार व्हरपाक पासून भिरांत येतली म्हणल्यार कितें म्हणटलो काय राग येतलो काय हांव सांगता तें सोत मानतलो काय संबंदा कम्युनिकेशन डायलॉगा बाबतींत जायत्यो असल्यो वस्तू येतात तेन्ना जेजू कसो आमचे मदें आसतलो काय कित्याक तो शिकयता आमकां संबंद कशें राखचे ते आनी जेन्ना म्हजे संबंद देवा कडेन मजबूत उरतात तेन्ना एकामेका कडेन संबंद सांबाळपाक आमकां इल्ली घोटां आनी बळ मेळटा हें जेजू आयच्या आपल्या दयाळ मोवाळ काळजांतल्यान तो आमकां शिकयता आपल्या काळजांतल्यान येतलें तो आमकां दिता म्हणून आमचे संबंद आमचें डायलॉग म्हणटात तें नीड्स टू बी पॉजिटीव ओपन एंड हेल्दी असले संबंद आमी लग्न जातात आनी घडोवन हाडूंक मागुया आनी तिसरे सुवातेर मागणें मोगाच्या बाबा मेनानो आयज आमी पळयता पयल्या वाचपान लग्नाचे रातीक जेन्ना तांचो लग्न जालें ते रातीक म्हणलें बाय आयचो पयले दीस आमचो
आमी आयच्या दिसान लोग्नीक जिवीत आमचें सुरू करता जाल्यार ते आमी मागण्यांतल्यान सुरू तें करुया. हांगासर पळय असो कोण आहा तो पिडेंत आसा तो जेन्ना जेजू ताचे लागीं विचारता तूं बरो जावंक सोदता ताचे पयलें उतर सायबा म्हणटच तातूंत देव जेजून ते देवपण तो वळखून घेता आनी एक आपलो इश्ट कसो आनी बेश्टो कोण एक सादो मनीस कसो म्हणून तो आपली विनंती घालिना ताचे आसलेले पदवेचेर सायबा हें उदक घालता तेन्ना म्हाका थंयसर व्हरतलो कोण ना. आपल्या काळजांतलें मागणें ताणें घातलें आनी हेंच मागणें आज आमी पळयता पयल्या वाचपानूय देवाक तें उबारलोलें. मोगाच्या बाबा भयणानो मागणें नासतना लोग्नीक जिवीत तोगो येता. तुमचो कडेन जायते जाणांचो अनुभव जाल्लो आसतलो. For when we are not praying, we could see so many difficulties and challenges in life. पण जेन्ना आमी कडेन मागण्याक विस्वाशी रावले कोश्ट आसा दूख आसा जाल्यार पासून आमी एकामेकाक सांगातान मुखार वचूंक बोड मेळ्ळें. जायते जाणांचो अनुभव जाला. आनी देखून मोगाच्या बाबा भयणान जेन्ना कोणूय म्हजेशी कावन्सिलिंगाक येता तेन्ना असल्यो जायत्यो गजाल्यो जाता तेन्ना कांय पावटी तो एक विचार घालता तुज्या मागण्याचें जिवीत खंय पावलां. डू यू ऑल प्रे टुगेदर. आनी ती बाबडी मानून घेतात खालतिकान ल्हानविकान मानून घेतात फादर टायम थोडे फावटी मेळो नासलो थोडे फावटी आमी बसूंक स्थितीत दवरूंक ना आमी मागण्याक आमचो पयलो जागो आमी दिवंक ना आनी हे खातीर घडये आमच्या जिवितांत घडये जेन्ना वयर सकयल जाता तेन्ना एकामेकाक समजूंकूय आमी चुकल्या. मोगाच्या बाबा भयणानो मागणें आमचे लोग्नीक जिवितांत आसप म्हणजे जेजूचें आसणें आसप. जेजूक आमचे मदें आपोवप आनी जेन्ना जेजूक आमचे मदें आपयता तेन्ना तो जेजू आमचे मदें रावता आनी आमचे बरोबर आमच्या सुखान दुखान तो वांटो घेता. कांय फावटी कडेन लग्नाच्या दिसाक आनी त्या पयल्या 2-3 दीस न्हू मागणें करपाक फुरसत आसना. रेन डॅन्स करपाक ते दुसऱ्या दिसा आपोवणें वयता थिंगाय नाचपाक थिंग सगळी शक्ती येता थंयसर. ताका विचारलें बाय रेस्पेरा दिसांतून फादर आय वॉज सो टायर्ड यू नो वॉट टायम आय केम 3:30 4 o'clock आनी तें घरा गो पावता म्हणून थंयसर मागीर तें काडटा सगलें तें तकलेचे पिनां काडटा तें आनी कितें काडटा म्हणसर हे सायडीन न्हवरो गोऱ्यापा लागलो. आनी आयचे पयली रात लग्नाची दुसरी रात लग्नाची तिसरी रात लग्नाची एक सुमन पासून मागीर तें तशें वयता टायर्डनेस आहा तें काडपा वयता. देव कुशीन उत्ता. देव आमचे कडेन चड व्हडलो वेळ मागना. आयच्या पयल्या वाचपान केलां तें मागणें 1 मिनटाचें घडये जायत तें पण काळजांतल्यान केलोलें मागणें तें. त्या पासत आमचें लोग्नीक जिवीत आमी सांबाळूंक सोदतले जाल्यार मागणें आसप गरजेचें. काळजांतल्यान येता तें मागणें फकत एक बेश्टी रिच्युअल करपा खातीर म्हणून न्हय पूण जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें देवा मुखार हातीर घालून आनी ह्या मागण्यांतल्यान आनी ह्या मागण्याक लागून आयज जायत्या जाणांची लोग्नीक जिवितां साल्वार जाल्यान हें म्हज्यान खात्रेन सांगूंक जाता. आयले कोश दूख आयली वादळ म्हणा इवन टूक अ डिसिजन फॉर एनालमेंट गेलेलें पूण जेन्ना मागण्याचें ताणें मत उचकून घेतलें देखून परतून मागणें करूंक लागलेले कडेन आज ताणें आपलें लोग्नीक जिवीत सांबाळलां आनी आमी खुशाल आसात फादर म्हणून सांगूंक सोदतात. तें केन्ना कोणाक लागून त्या मागण्याक लागून. आनी त्या पासत आयज आमी मागुया. फुडें जाणान आमच्या मदें कितलीं जाणां कडेन अशीं तशीं जाल्लीं आसात मागणें सांबाळटलें ताका जेन्ना काळजांतून मागणें करतात तेन्ना कितल्या जाणांची विनंती आज आमकां येता फादरांक येता फादर प्लीज प्रे फॉर मी म्हणजे काजारी जिवीत बरें ना आमच्या मदें समजीक आयिल्ल्या हल्ल्या दोल्ल्या जाणां वेन वी प्रे कितें तरी जाता थंयसर कित्याक मागणेचें बळ तें मागुया एकामेका पासत. लोग्नीक जिवितांत जायतें बरेंपण आसा. आमचो गवंडी बाब जेन्ना लोग्नीक विशयाचेर आमचे शिराव जेजू म्हूण जो वाक्को आमकां काजाऱ्यांक भेटिल्लो आसा थंयसर तो म्हणटा आमचें जें कितें बरेंपण आसा तें आमी सोदून काडुया. मोगाचो देवो आसा मोगाचें भांडार आसा. आयज आमची जायतीं लग्न जालेलीं विस्वाशीपणांची येतात बरेंपण आसा तातूंत आनी तें सगळें बरेंपण खंयच्यान येता मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंदांतल्यान. तर बाबा भयणानो आज जेन्ना असुपुल्लो नियाळ करता आसतना भाग्यान लॉरेन्साक फुडें घालून आमी आज लग्न जालेल्या खातीर मागता आसतना जें कितें आयज आमचे कडेन देव मागता की आमची लोग्नीक जिवितां आमी पवित्र करूंक आमच्या लोग्नीक जिवितांनी जेजू आसूं हें मागणें सदांच आमच्या काळजा मनांत दवरून जेजू लोग्नीक जातल्या भावां भयणां सगळें आसूं आनी लोग्नीक जातात तांणी जेजूक ह्या लोग्नीक जिवितांत आमंत्रण करूंक आनी ताका राखूंक आनी सांबाळूंक आमी दवरूंक कृपा मागुया. उबी रावया. जें कितें आमी नियाळ्ळां तें जिवितांत घालूंक
देवाचो आदार हे मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे धर्मीक फुडाऱ्यांनी लग्नाक तयार जाल्ल्यांक देवाच्या उतरांतल्यान बळ आनी बरवासो दिवंक तशेंच लग्नीक जिवितांत निराशी जाल्ल्यांक कुरपेन बरोवन वादळ मोळाक सांपडलेले गराबे जिवाळ करूंक पावुल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. कुटुंबान सांगाती मेळून देवान दिल्ले गूण वापरून तशेंच आवय बापायची आनी वडिलांची बूद घेवन पवित्र आत्म्याच्या आदारान एक बरो देखीबोन घोराबो घडोवंक बापाचो आदार सगळ्या काजारी जोड्यांक मागुया. लग्नीक जिवितान प्रयत्न करतना आपल्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान वाडोवंक आनी तांकां बरी देख दिवन बरी समाजाची नागरिकां करूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. काजारी जिवितांत जे जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक ना तांचे पासत मागुया. देवान तांची काकूळट करून आनी ताची खुशी जाल्यार भाग्यवंत लॉरेन्साच्या मजतीन भुरगे फावो करूंक देवा लागीं मागुया. आयज आमचे पासत मीस पेटवलेल्या फादर आल्बना पासत मागुया. देवाचो वाव मोगान आनी सोंसणिकायेन फुडें व्हरूंक ताका बळ दी म्हूण बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या मगाळ बापा, दादलो एकलो आसलेलें बरें न्हू देखून तुवें ताका सोम सारकी सांगातीन रचली आनी तांच्या एकवटाचेर तुवें आशिर्वाद घालो म्हळें जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय. लग्नीक जिवितांत भितर सरतल्या खातीर आज मागता आसतना तूंच तांकां राख आनी सांबाळ. मजबूत आसात ते घरा बी अदीक मजबूत सांबाळ आनी ज्या कुटुंबांनी वादळ मोडां कोश दूख उप्रासलां तांचे मदें समजिकाय मोग बोगसोने हाडून हो लग्नीक करार तांणी मोरो पर्यंत सांबाळूंक तूं कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen.
म्हज्या भयणी भावांनो, हे मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपली पवित्र सवेच्या देवाक सर्वस्पूर्ण मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दल्लोले जिविताची वाट आपली करून बागेंत लोरेस रोमनीत गोंपलोल्या गोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्षसाक्षाच्या मरणा वरी मोहिमे होऊन जालो आनी पवित्र सभेक सुबां पेक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमच्या जिवीत आतां तुका भेटोवन दित हांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ठाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेंत लोरेस तुज्या रक्षसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रगत वारोवन तुजे विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें ताचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन पर जळायताय. देखून सर्गेच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इन तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पळय. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी खातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोट पोर गोटुया.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडू आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक फिलीप नेळी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तेका प्रतिमोकान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलेल्या दर एका बाबा भयणीची काकळूत कर म्हूण आमी मागता. किरीतपणीन आयज आपलो वाडदीस मनयतल्या वेलन तशेंच लुसी ह्या भाव भयणीचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती बागयोन जुजे तिचो पोती बागयोन दोरंदुतां बागयोन दिश्ट्यो आशिसाचो फ्रांसीस बागयोन क्लारा वेरोनिका जुलियानी पाद्री पियो बागयोन तांतून आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. लोगनी कापोवणें जियेतलें सवें सदांकाल जेजू आसूं हें मागणें काळजा मनांत दवरून जेजूनच शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव गोड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवां शोनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोदी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनान. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवी आसूं. भाई मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबरना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कम्युनियन. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता.
तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्योन लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणाच्या कोश्टांक आनी आलोपद्र्याक उगड आनी तांच्या गरजांक पावून आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांच्या आनी अनेक भोगतोल्यांचे हक राखून आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरण लेगून सोंसूंक आमकां तयार कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें वरद कर. Oh
भाग्योन लॉरेन्स आमचे पासत विनोती खोर आमकां पावसाच्या सोम जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटोवन भाग्योन लॉरेन्स दुर्बळाचे सेवेन विश्वासे रावन आनी कोस रक्ताचे कोस मरण सोसून मोहिमेवून जावूंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं जियेताय आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना देवाचो आशिर्वाद असो आमचे थंय भाग्यान लॉरेन्साचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वावरा धंद्याचेर पडूं म्हूण आमी मागुया